सुरुवातीक आमी गीत घेवया अंक A16 पेज 8 जेरुसल्याक या. Dosson घेऊन जेरुसल्याक या. पावलार पावल मारून वाटो चलुया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसल्याक या. जेरुसलेम शार देवा वस्तीची ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाची. पावलार पावल मारून वाटो चलुया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसल्याक या. पावलार पावल मारून वाटो चलुया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसल्याक या. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही मिसाची भेट समोर उमतलो आनी देवाच्या उतराची मोडणी करतलो फादर केनथ टॅलिस, धर्म प्रांतीक कुटुंबीक सेवा केंद्र हाचो संचालक डिरेक्टर. किरीत भाशेन पादविकाराच्या नांवान हांगा वावुरतल्या दर एका यादनिकाच्या नांवान आनी नावेली फिरगोजकाराच्या नांवान ताका आमी माये मोगाचो येवकार दिता आनी आदींच फुडें काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा. आयची मिसा भेटेची इतिहासावां दिनवाशी मोनान भेटयतात व्हॅलेंटिना वाज आनी ग्लेन वाज कोलमोरड. जल्माचो दीस समोर उमता जॉयलीन रेबेलो रावोरा, क्रुझीन डिसोजा सांत्री, न्यूसन आनी प्रिटा कार्दोजो कोलमोरड. जल्माचो दीस एंड्रू गॉम्स मोडी. तेच बरोबर नावेलच्या दर एका कुटुंबा पासून ही मिसाची भेट आमी भेटयता. रुजाई सायबीण मायचे विणवणेन देवाचो उपट आशिर्वाद कृपा देणी पिकोवणी ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावी. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो सोद्दां काल आसतलो त्या सोरपदवेदार देवा बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देवाचो अनुभव आमकां मेळटा तेन्ना देवाच्या मोगान आमी पडटा आनी ह्या देव दर्शनाच्या अनुभवान आमी ओत्मीक वाटेन ग्रेस जाता. आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय मारये भाशेन देव दर्शनाच्या अनुभवान आमचें आपोणें जियेता तेन्ना भावार्थाचे आमी गोवाय. सायबीण माय देवाच्या अनुभवान वाडली आनी होच अनुभव तिणें दुसऱ्यांक वांटलो. तो देवाचो अनुभव घेवन आमचें आपोणें देवाचे खुशे पोरमोणे जियोंक आनी हो अनुभव दुसऱ्यांक वांटून भावार्थ पोरगोटूंक आनी सांबाळूंक आमकां ह्या मिसा बलिदानान रुजाय सायबिणेचे विणवणेन बापाचें बोळ मागुया. पूण मोगाच्या बाबा भयणो, ह्या देव अणभवान आमी वाडूंक आनी बाबार्थाचे नीज कोरे गोवाय आमी जावंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवन दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोरान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून
आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता. आमच्या करण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी नित्यांकवारी मारयेचे विनोनीन ह्या जिविताच्या दुखांतली आमकां सुटोय आनी सासणांचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून जेरुसल्याच्या जुदेवांक म्हणलें, हांव एक जुदेव. सिलिसेच्या तार्सुसांत हांव जल्मलों, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालों. आमच्या पुर्वजांची सोमूट बारीकसाणेन पाळूंक गामालियालाच्या पांयाशी हांव शिकलां. तुमी सगलीं आयज उर्बा दाखयतात, तशीच हांवें देवा विशीं उर्बा दाखयल्या. हे वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मोरनांक पावयसोर दुमाळो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांकलींनी बांदून हांवें बोणकोणींत घाल्यांत. आनी हाचे विशीं मायादनीक आनी जाणट्यांचो आख्खो जोमो म्हजे विशीं गोवाय दिवंक शकतात. कित्याक तांचे कोच्यो दामास्कांत आसलोल्या जुदेव भावांक हांवें चिटी घेतल्यो आनी ह्या मनशांक खास्त लावचे पासत तांकां दवरूंक आनी सांकलींनी बांदून जेरुसल्यांत हाडूंक म्हूण हांव दामास्काक वेतालों. प्रवास करतना आनी दामास्काक लागीं पावता पावता दोनपारच्या वेळार स्वर्गांतावन ओचीत व्हड उजवाड म्हजे भोंवती परसळ्ळो. तेन्ना हांव जमनीर पडलो आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाळो दिताय? पूण हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेचो जेजू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय. म्हजे बाराबर आसले ताणें उजवाड पळयलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळो ताणें आयकूंक ना. हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें करचें सायबा? आनी सुम्यान म्हाका सांगलें, उठ, दामास्कांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगलें कोण तुवें तुका सांगतलो. त्या उजवाडाच्या लोकलोकान म्हाका कांय एक दिश्टी पडना जालें देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दामास्काक व्हेलो. तुवें आनानियास म्हणलोलो कोण एकलो सुमूर्ती पोरमोणें भोक्तिवंत मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगलो जुदेव लोक
मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो. म्हजेशी उबो रावन ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका परती मेळूं. तुयचे तुयच म्हजी नदर म्हाका परती मेळ्ळी आनी हांवें ताका पळयलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली कुशी ओळखूंक, प्रमाणिकाक पळयोवंक आनी ताच्याच तोंडांतलीं उतरां आयकूंक तुका विंचून काडला. तुवें देखलाय आनी आयकलाय तें सगल्या मनशांक सांगूंक तूं ताचो गोवाय जातलोय. आनी आतां उशीर कित्याक करताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारून पवित्र स्नान घे आनी तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. आनी एकदां म्हणुया, सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. समेस्त लोकांनो देवाक वाखाणांत, सोर्वय पोरसांनो यावेक नावाडात. जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची तीर कुशी. दोयाळ आमचो देव सासणांक विस्वाशी. जबाब, सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. हांवें तुमकां वेचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आसूं. इतले म्हणसर शीस ताजे कोडे मागताले, राबी, जेवणाक यो. पूण ताणें तांकां म्हणलें, म्हाका जें खावण पिवण आसा ताजी म्हाका ओळख ना. देखून शीस एकामेकाक म्हणूंक लागले, ताका कोणें जेवंक हाडून दिलें काय? जेजून तांकां म्हणलें, जाणें म्हाका पाठयला ताजी कशी करूंक आनी ताजें काम संपादूंक हेंच म्हजें जेवण खाण. 4 म्हयन्या उपरांत लुवणी अशें तुमचे मदें म्हणणी आसा न्हय? हांव तुमकां सांगतां, तुमचे दोळे उखलून पळयात. शेतां कशीं लाल जाल्यांत. लुवणेक ती आपली मजुरी घेतात आनी सासणीक जिविताक पीक एकठांय करतात. आनी अशे वंपी आनी लुवपी बरोबर संतोसतात. हांगा ही म्हणणी लागता, एकलो वंपता, दुसरो लुवता. जे शेत कोश्ट करून मनशान उखोल केलां तें आतां हांव लुवंक वेतां. दुसरीं ताजे कोश्ट पडयतात आनी ताका सुभागी म्हणटात. हांवें केलां तितलेंय ताणें म्हाका सांगलां. अशें ते बायलेन गोवायकी दिली देखून त्या नगरांतलो पुस्कोळ सामारियेकारां
ताजेर बावार्थ दवरूंक आयलीं. देखून सामारियेकारांनी ताजेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी ताजे कडेन मागलें आनी थंय तो 2 दीस रावलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज तान आमी आमची तयारी सुरू करता रुजार सायबिणीचे परबेक. आनी आयच्या पयल्या नोवेनांक जो विशय आमी विंचून काडला पळय तो मारिये भाशेन देव दर्शनांचो अणभव घेवन भावार्थाची आकारणी करुया ओ भावार्थाची उखोलणी करुया. बाबा भयणो, आज आमी 2 वाचपां आयकल्यांत. पयलें वाचप धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें, जंय आमकां भाग्योंत पावलूची खबर परगट जाल्या. पावलू पयलो सावलू आसलो, नीज जुदेव तो, देव मोगान बोल्लोलो मनीस. ताणें आपलें शिकप गामालिएल ह्या महान जुदेवाच्या वडिला काल केलें. आनी आपलें शिकप केल्या उपरांत इतलो ताजो हुस्को जालो की जो कोण यावे म्हणजे सोर पदवेदार देव आजो फाटलावदार न्हय तो देवाचो दुस्मान. ही जाली सावलूची वागणूक. म्हणटच कोण तर यावेक मांडून घेना तो देवाक उपकारोना तसलो मनीस. आनी देखून सावलू जुदेवाशी वचून चिटी घेता क्रिस्तांव लोकांक पिडापीड दिवंक. आनी ह्या वेळार जेजू सावलूक भेट्टा आनी म्हणटा, सावलू सावलू, कित्याक तूं म्हाका पिडापीड दिताय? आनी सावलू विचारता, तातूं कोण सायबा, हांवें तुका पिडापीड कशी दिल्या? आनी तो म्हणटा, हांव नाजारेचो जेजू, मेला जिवंत जालां. आज म्हजेर सोतमानतात तीं क्रिस्तांव, क्रिस्ताचीं पयतीं, तांकां तूं पिडापीड दिताय, तूं म्हाकाच पिडापीड दिताय. ह्या दर्शनांत सावलू बदल्लो आनी पावलू जालो. आनी पावलू जाल्या उपरांत केदी व्हडली ग्रेसकाय ताणें पवित्र सभेक दवरली. ताज्यो 13 चिटी आसात ताणें बरयल्ल्यो. थोड्यो बणकणीन बरयल्यात कोश्ट काडटना, थोड्यो स्वतंत्र मनीस कसो जियेतना बरयल्यात, आनी 14वी चीट म्हणटात ताणें ओ ताज्या शिसान बरयल्या. ह्यो सगल्यो चिटी तर आमी वाचीन जाल्यार कसो ताणें देव अणभव घेतलो, हो देव अणभव तो कसो आपल्या जिवितांत जियेलो, आनी तोच देव अणभव कसो तो भावार्थाचे नदरेन परगटूंक पावलो, हें आमकां तावें जाता. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो, आयचें शुभ वर्तमान सामारितान वस्तोरी. जेजू तिका बांयच्या कांठार भेटलो आनी जायती गजाल जाली दोगांयचे मदें. आनी ती बायल ताका म्हणटा, सायबा पळय, तूं एक सादो जुदेव आनी हांव सामारियेकान, तुमकां आनी आमकां सोयरीगत ना. जुदेवा मदें आनी सामारियेकारां मदें झगडीं झुजां चलतालीं. तीं एकामेकाक दुस्मानकायेन पडयतालीं. आनी देखून ती म्हणटा, तूं जुदेव, हांव सामारियेकान, तूं म्हजे लागीं कशें तुका पिवंक उदक मागताय? आनी जेजू तिका म्हणटा, बाय, हांव तुका दीन त्या उदकाची जोर तुजे भितर व्हांवतली इतली की तुका आनीक उदकाची गरज पडची ना. आनी ती संवसाराचे नदरेन पडयता आनी म्हणटा, सायबा दी म्हाका तें उदक, आनीक हे बांयच्या कांठार हांवें येवंक म्हाका गरज ना. आनी जेजू म्हणटा, बाय, हें उदक न्हय, तें देवाचे कृपेचें. देवाची कृपा जी मोज्यांतल्यान व्हांवता ती कृपा हांव तुका दितां. ओळखून घेवंक तुजें पातोक, ओळखून घेवंक तुजें वायट जिवीत, नव्या जिविताक तुवें वेंग मारूंक. आनी हो देव अणभव तिका मेवल्या उपरांत ती धांवून वेता दुसऱ्यांक सांगूंक, जेजू म्हाका मेवला, सोरवणणार मेसियस म्हाका मेवला. आनी ती दुसरी जेजूशी येतोच तिका म्हणटात, तुवें सांगला म्हूण न्हय, आमी ताका अणभवला देखून, म्हणजे ताजो अणभव आमकां मेवला देखून आमी ताजेर बाबाट दत्ता. तुवें सांगला म्हूण न्हय,
आमकां ताजो अणभव मेवला देखून. म्हणटच हें आख्खें वाचप हो जुवांवाचो चवथो आवेसवर आमकां कितें सांगता. तांणी दर एकल्यान देवाचो अणभव जेजूंतल्यान घेतलो. इतलो गिरेस्त अणभव तो की ती जेजूच्या मोगान पडली. आनी निमाणी वड म्हणटा तांणी ताचे लागीं मागलें आनी 2 दीस तो तांचेशी रावलो. म्हणटच इतली ती त्या देव अणभवान म्हणजे जेजूच्या अणभवान इतली ती गिरेस्त जाली की तांकां तो आनिकूच जाय कसो दिसलो. आज आमी रुजार सायबिणीचे परबेक तयारी सुरू करता. रुजार सायबिणीकूय देव अणभव फावो जालो. आनीकूय जेन्ना बोडवो गाब्रिएल तिका भेटलो आनी म्हणलें नोमान कुरपेन बोल्लोले सोमी देव तुजें सोवें आसा. सायबीण माय गाबोल्ली भियेली पूण दुबावली ना. उतरां गरजेचीं. गाबोल्ली मातशें भियेली पूण दुबावली ना. कित्याक गाबोल्ली ती, कित्याक भियेली ती आनी कित्याक दुबावली ना ती हाका कारण आसा. ती गाबोल्ली भियेली कित्याक ती आजून मायंगेर आसली. जुदेवांच्या काजाराक 3 पावंडे आसताले. पयल्या पावंड्यार ओकोल न्हवऱ्याक सोयरीक कोत्ताली. दुसऱ्या पावंड्यार तांकां मंदिरांत हाडून मंदिराच्यो रिती बोली पाडटाली. पूण चेडूं घोवागेर वचोन आसलें मायंगेर वेतालें. आनी 6 म्हयने मायंगेर रावल्या उपरांत मागीर माय हाडून गणगणान घोवागेर पावयताली. सायबीण माय मायंगेर आसली. आनी मायंगेर आसतना गरबेस जाता म्हूण तो तिका बोडवो सांगता जाल्यार हें कशें घडटलें म्हूण तिचेर इल्लोसो आकांत आयलो. पूण हो आकांत तिणें कसो काडलो जायत. तिचे मायेचे उंटयेंत ती जुदेवांचें शास्त्र शिकलोली. भाग्योंत आनाची मुर्ती आमी पळयल्या जाल्यार आना सोदरेर बसल्या. सायबीण माय पांयां कडेन उबी आसा. आनाच्या हातांत पुस्तक आसा आनी सायबीण मायक ते पुस्तकांतली आना दोतोन शिकयता. ह्या जुदेवांच्या शास्त्रांत सायबीण माय कितें शिकलेली. आब्रावांक आनी साराक जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्व संभवलोलो. आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां भुरग्याची माय जावपाची आसली. हे सायबीण माय जाणो आसली. आनी देखून बोडवो तिची भिरांत काडूंक त्याच शुभ वर्तमानांत तिका कुणां दिता आनी म्हणटा पडे मारये तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ वांसती म्हणटाली ती आतां गरबेस जाल्या आनी 6व्या म्हयन्यांची आसा. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना म्हणटा बोडवो. ह्या वेळार सायबीण मायन आपली भिरांत काडून रोखडोच जबाब दिवन म्हणलें ही आसांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणें. जाल्यार बाबा भयणो सायबीण मायन दुबावंक ना. दुबाव नासलो तिका देवान तर बोडव्याक धाडला हें घडटलेंच म्हूण ती भावार्थाचे नदरेन मांडून घेताली. तिका दुबाव नासलो. पूण कितें आसलें मनीस नदरेन घडये मातशें भिरांत आयली. पूण ही भिरांत काडली जेन्ना बोडव्यान म्हणलें तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ गरबेस जाल्या. आनी त्याच वेळार भावार्थाचे नदरेन सायबीण माय हो भावार्थाचो जबाब दिता ही आसांव सर्वेस्परा तुजी चाकोन जावं म्हजें सोवें तुवें धाडलाय तो संदेश शार्ती पावूं. बाबा भयणो आज अशें जाल्यार हो विशय आमकां 2 वस्तूंचेर नियाळ करूंक आपयता. पयलें देव अणभव कितें तें समजून घेवंक. दुसरें भावार्थान आमची वाड जावंक ओवकोल करूंक. देव अणभव कितें तें ओळखून घेवंक आमकां खंय मेळटलें. बाबा भयणो 4 जागे आसात देव अणभवान वाडूंक. पयलो जागो ही मिसाची भेट आनी सगल्या संस्कारांची सबरमणी. दर मिसांत आमी वांटो घेता पळय तेन्ना दर संस्कारांनी आमी वांटो घेता पळय तेन्ना आमी देव अणभवान गिरेस्त जाता. जें कितें तें दोगां शिसांक एमाउस वेताना घडलें तेंच घडोवंक जाय आमकां. पूण जायते फावटी घडोना. कित्याक घडोना. कित्याक आमी त्या भावार्थाची नदर घेवन आमी जियेना हांव देखून. ते दोग शीस सांडलोले कशें जावन एमाउस वेताना जेजू राती तांचेशी रावलो आनी उंडो मोडलो. आनी उंडो मोडटना तांणी जेजू कडकलो.
हे उंड्याचे मण्णेंत हे मिसाचे बेटेंत आनी तो उंडो म्हज्या जिवितांत शेवता तेन्ना देव अणभव म्हाका मेळूंक जाय. देखूनच जेजून ही मिसाची बेट घडून दवरली आमचे खातीर. मेळो ना जाल्यार हांवें म्हाकाच विचार करूंक जाय, आज कितें चुकलां म्हजें? दोळ्यांनी कानांनी उतरांनी कोन्यांनी हांव कसो देवाचेर आड गेलां देखून म्हाका हो देव अणभव मेळूंक ना हें हांवें विचारूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर बाबा भयणू, देव अणभव मेवता म्हाका सांतिस्मांत. मारता मारता कितल्या वस्तूंची मुंडास्ती तुका मारयेन बरो वांटो विंचून काडला. मारिया म्हज्या पांयाशी बसून देव अणभव घेता. म्हाकाय गिरेस्त कोत्ता आनी ती गिरेस्त जाता. म्हणजे कितें, जेजू जेरुजाल्याची वाट चलतालो कुर्साक वेंग मारूंक. आकांत आयिल्लो ताजेर आनी ह्या आकांताच्या वेळार मारिया ताच्या पांयाशी बसून ताज्यो खबरो आयकताली. ताकाय जाय आसलें कोणें तरी कोणा मुखार आपलें काळीज उगडूंक आनी मारिया त्यो खबरो आयकताली. जाल्यार आज तो सांतिस्मान म्हजे खातीर आसा जाल्यार ताका जाय हांवें येवन ताज्या पांयाशी ताज्यो खबरो आयकल्ल्यो आनी म्हज्यो खबरो ताका सांगलेल्यो. तुय म्हाका हो देव अणभव मेवतलो. तो जेन्ना हांव ताज्या पांयाशी बसतां सांतिस्मा मुखार, तुय म्हाका ह्या देव अणभवान गिरेस्त जावंक मेवतलें. तिसरे सुवातेर बाबा भयणू, देव अणभव म्हाका मेवता पर्यावरणांत. आख्खे रचनेंत म्हाका देव अणभव मेवता. कांय बरे वेळार सुर्या उदेता, वेळार सुर्या दारेर पडटा. सुर्या गेल्या उपरांत 15 दीस चंद्री मेता, 15 दीस काडुकी रात जाता. उदेता तेन्ना सुकणीं आनी झाडां कुशाल जातात, दारेर पडटा तेन्ना सुकणीं आनी झाडां तांचो आवाज बंद जाता. जायतीं झाडां आसात, हांव नकळो तुमी पळयलां जाल्यार राती सुर्या दारेर पडलो म्हणटच तांचीं पानां पालवतात आनी सकाळीं सुर्या उदेता तेन्ना तांचीं पानां फुलतात वो उक्तीं जातात. म्हणजे आख्खें पर्यावरण देवाच्या वावराची खबर सांगता, देवाच्या आसण्यांची खबर सांगता. देव आजून वावुरता हें म्हाका सांगता. आनी तांतून तर ओगेपणांतल्यान आमी मेडिटेशन म्हणटा पळय तें मेडिटेशन ओगेपणांतल्यान मागण्यांचें वातावरण धरून हांव तर ह्या पर्यावरणाचेर नदर मारता. देव म्हाका तातूंतल्यान आपल्या अणभवान गिरेस्त कोत्ता. आनी चवथे सुवातेर बाबा भयणू, म्हज्याच मनांत आनी काळजांत ताका अणभवंक. समारितान अस्तोरेक तो म्हणटा, बाय आतां वेळ आयलो, तुमी देवाक बुजपाचो खंय नावेलेच्या दोंगरार न्हय, तोळारेच्या दोंगरार न्हय, खंयच्या दोंगरार ताका बुजचो? तुज्याच दोंगरार, तुज्याच काळजांत, तुज्याच आत्म्यान. कित्याक हांव एमानुएल, मनशां मदें देव, तुमचे मदें आजीर जाल्लो देव. हांव पयस ना. जुदेव लोक समजतालीं तो वयर आसा स्वर्गार आनी आमी आसा संवसारांत. हिंगसा आमी चोयताय तेका आनी थिंगसा तो उडयता आपणा जाय पळय तें. असलो देव न्हय आमचो देव. आमचो देव तुमचे मदें आसा तो देव एमानुएल. हांव तुमचे मदें देव. जाल्यार तुज्या काळजांत ताका सोद, तुज्या भावां भयणींच्या काळजांत ताका सोद, दुसऱ्या मनशां सवें ताका सोद. तुवें त्या देव अणभवान गिरेस्त जा. ह्या देव अणभवान तूं गिरेस्त जाला जाल्यार म्हणजे 4 भाशेन तुवें देव अणभव घेवन तुका तर तुवें गिरेस्त केला जाल्यार आतां तुज्या भावार्थाची वाड दाखय. आनी काय बरें शुभ वर्तमानाची निमाणी वोड आमकां म्हणटा, पळय तुवें आमकां सांगलाय म्हूण आमी ताका मांडून घेना. आमी अणभवलां ताका लागून आमी ताका मांडून घेता. आतां तुवें तर ताका मिसान अणभवलाय, तुवें तर ताका सांतिस्मान अणभवलाय, तुवें तर ताका पर्यावरणान अणभवलाय आनी तुवें तर ताका तुज्या आनी पेल्याच्या जिवितान अणभवलाय जाल्यार भावार्थाचे नदरेन ताका दी दुसऱ्यांक, ताका दुसऱ्यांक पावय. ती तुजी भावार्थाची नदर. आनी हें केलें सायबीण मायन, जिका आमी रुजार सायबीण म्हणटा. ही भावार्थाची नदर बोडव्यान तिका दिली ओ तिजी जागयली. त्या वेळार सायबीण मायन दोणवणान धांवली आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीगेर. आनी ती एलिझाबेथीगेर भितर सरली तेन्ना अशें घडलें. एलिझाबेथीन म्हणलें, नोमान कृपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सवें आसा. त्याच वेळार जुआंव बातिस्त कुशालकायेन उडलो. कोणाक मान? सायबिणींक न्हय.
सायबिणीची ल्हान कोन्नी उगती कोत्ता तिच्या कुसव्यांत असलेल्या बाळकाक जुआं बातीस सायबिणींक पळोवन उडी मारूंक ना ताणें. सायबिणीच्या कुसव्यांत राज चलयतालो त्या सरवणनाराक पळयलो ताणें आनी त्या सरवणनाराक पळोवन सरवणनाराची पवित्रताय घेवन जुआं बातीस तावयच्या कुसव्यांत उडलो. जाल्यार बाबा भयणो, आमकां बाबार्थाची नदर म्हणटात पळय तें चोयें. घेवन वच जेजूक, वेतातूय जेजूक व्हर तुजे बरोबर, वेतातूय जेजूक पावय. आनी तेंच केलें सायबिणीन कानां गांवांच्या लग्नांक. तो सांगता तें करात, तो सांगता तें आमी कोत्ता. ताका तर आमचे बरोबर वत्ता आनी ताका तर आमी परगट्टा. आमी बाबार्थाचे नदरेन वाडूंक पावता. आयज ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता आसतना देव अणभवान आमी गिरेस्त जावंक आनी सायबीण माय भाशेन जेजूक दुसऱ्यांक वांटूंक आनी आमचोच बाबार्थ गिरेस्त करूंक बापा लागीं ह्या मिसान मागुया. आमेन. उबी रावुया. आमच्यो गरजो आनी आवंडे देवा मुखार घालून ताची कृपा आनी बोड आमकां मागून घेवया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाच्या अनुभवान वाडूंक आनी आपणाक मेळ्ळलो देवाचो अनुभव आपले पोरजे सवें वांटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सगल्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी जाती कातीचो आनी धर्माचो भेदभाव करिनासतना सगल्या नागरिकाच्या बरेपणा पासत आनी देशाच्या उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या खासगी जिवितांत देवाच्या अनुभवान आमी वाडूंक दर दिसा खासगी मागण्यांक आनी देवाच्या उतराक वेळ दिवंक आनी कोरण्यांनी देवाचो अनुभव वांटूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या गांवांत सांगातान आमी चलोवन भावपणाचो समुदाय बांदून हाडूंक आनी बाबार्थाचे गवायकार जावंक तशेंच ह्या दिसांनी कश्टावतल्या सवें आमी आदाराचीं जावंक आमकां जण एकल्याक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. बो दयाल बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी मागचे आदींच आमकां कितें गरजेचें आनी फायद्याचें तें तूं सदांच दीत आयलाय. आनी ह्याच बाबार्थान आज आमी ह्यो आमच्यो थोड्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात. तुजी कशी जाल्यार तूं त्यो शार्ती पावय. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गितांत सॉंग C6 पेज 30 बागेंतल्या फुलां मदें.
मोच्या भावा भयणीनो मोजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या बापा स्वर्ग मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतावन जोल्म घेतना तिजें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेठवणी तुका मानता तसली जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसलोले निती आंकवारी मारयेक रुजार सायबीन म्हूण आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकांटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आंकवारपणाची वळवीक सांबाळून पवित्र आत्म्यांचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताजे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाकांटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव Sorvespor tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका उत्सर्गी सोयसो सर्वेस्पराचे नावी Soiso Utsorgi tuka utsorgi soiso बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूळ आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गोड पोरगोटुया सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाच इतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगटा
बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तेजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो पाप साहेब, फिलिप नेरे आमचो बेसपूत साहेब, सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मोल पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. आमच्या सोरवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांत. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. 지수여 두여 바바 보이닝 베도키오 갈사 암차라보키오
जिवीत आमचे बदलूक यो मोगा जेसू यो तू यो बाबा भयणीक भेटूंक यो आर्सा आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचे बदलूंक यो गोठाय तुजी दितून दी उसवण आमकां हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी गोठाय तुजी दितून दी उसवण आमकां हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी आत्मीक गुमण्यावा खातीर मागणें मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तुंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आकोच तुका एकवटतां तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका आमेन. प्रार्थुया कोणवाल्या बापा बागिवोन तांकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता ते चांकवार मारयेची देख घेवन तिजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवणदाराची भोक्ती परी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Throne